पणजेंतल्या सुमार 310 घरांक शौचालय ना. ऑगस्ट म्हयन्यान पणजे महानगरपालिकेचे अध्यक्ष शशांक त्रिपाठी ती शौचालया बांदून दितलो म्हूण उतर दिल्ले आनी पणजे ODF मुक्त म्हूण आदींच केंद्र सरकाराक दिल्ल्या पत्राचेर सय घेतिल्ली. आतां ही शौचालय बांदपाचें काम ओडून उडलां असो आरोप महापौर उदय मडकयकार हांणी केला. ती सुविधा पयलीं पुराय करून दिवची आनी मागीरूच पणजे ODF मुक्त म्हूण जाहीर करची अशी मागणी तांणी केल्या. फाटल्या 4 म्हयन्या सावन हीं कामां हुमकळून पडपाचें कारण विचारल्यार अधिकारी शौचालया खातीर लागपी टेंडर करात म्हूण जाप दिता आनी प्रत्येक कामाक सतावपाक सुरवात केल्या. पणजी ODF मुक्त करपाक पालिका प्रशासकाचो अधिकारी अडचण हाडटा अशी कागाळ करपी पत्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां बरयतलो अशी शिटकावणी तांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. आनी तेन्ना त्या टायमार आमचें एक रिक्वायरमेंट आसलें की प्रत्येक वॉर्डांनी कावन्सिलरांनी रिक्वायरमेंट दिल्ले, तितून 310 टॉयलेटी जर पणजे जर टोटल जर हें जातलें ODF जातलें जाल्यार 310 टॉयलेटीची गरज आसली. म्हणटच आमी तो प्रोपोजल तेन्ना तो त्रिपाठी जाणा आसलो, ताका सांगलें पळय 310 टॉयलेटी शिवाय हें पणजे जावंक शकना. तो म्हणलो कितें आतां इन्स्पेक्शनाक येता तेन्ना तुमी आपल्याक सगळे जाण लॅटरां सायन मारून दिया की पणजेन आमचे सगळे आमच्या वॉर्डांनी प्रत्येकाक घरान टॉयलेटी आसा म्हणून. हांवें तेज्या उतरात आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचे गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंता खातीर आनी आमचें गोंयचें नांव बरें जावचें, गोंयचें नांव एक गोंया एक टोटल फूल गोवा पणजे खातीर आख्खें गोंयचें नांव पिड्ड्यार जावचें न्ही म्हणून आमी तेन्ना सगळ्यांनी आमी सही मारली. सगळ्या मुन्सिपाल्टी गोंयच्यांक तो सुलभ इंटरनॅशनल टॉयलेटी बांदपाक तांकां परमिशन दिता आनी हांगाच तो आमकां हें करता, इनजस्टीस करता आमचेर. आनी आमकां आतां तो लॅटर काल लॅटर ताणें धाडला आमकां, आतां तो म्हणटा कितें तुमी आतां टेंडर करा. म्हाजो क्वेश्चन ताका DMA एकूच की तुका जर अशें जर सांगपाचें आसलें तूं आमकां 4 म्हणून तेन्ना सांगपाचें बाबा तुमी टेंडर करा म्हणून. तेन्ना आमी सगळ्या वॉर्डांनी जे आमकां टॉयलेट जाय आसा लोकांक आमी उतर दिल्लें, कावन्सिलरांक हांवें उतर दिल्लें एज पर ते त्रिपाठीच्या हेच्या प्रमाणे ते आमी येन्ना टॉयलेट बांदून जावपाचे. आज कितकेशे टॉयलेट ते NGT ऑर्डरी खातीर बाबुशान स्वता आपले पयशे मोडून तांकां बांदून दिले, स्वता आपले बॉल्सांतले पयशे मोडून ताणें बांदून दिले. आनी तुमकां पयशे सुद्दां तुमचे गोवर्मेंटाचे न्ही, हांगा लोकल गोवर्मेंटाचे न्ही, सेंट्रल गोवर्मेंट पयशे आमचे कडेन आसा, फंड आमचे कडेन आसा अंडर 14 फायनान्स. आनी हो आमचे कडेन आतां आमकां इनजस्टीस करता, हो पॉलिटिक्स खेळटा, हो आमचेर सूट घेता. हेजो सूट घेवपाचो कारण कितें की 6 महिन्या पयलीं हांगासर हो कॅसिनोवाल्यांक घेवन आयल्लो. कॅसिनोवाल्यांक तांकां गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट टॉकार घालपाक तेंचे 2.5 कोटीचो प्लांट तांकां तुमी घालून दिवचो म्हणून आमी तांकां सांगलें. आमी कॅसिनोवाल्यांक दिना, आमी कितें आसा तें पब्लिका खातीर करतले, कॅसिनोवाल्यांक तुका जर जाय तूं खंय तरी दुसरे कडेन घाल म्हणून. तो राग हो आमचेर प्रत्येक कामांक काडटा, आमकां खंयचेच परमिशनां तो टायमार दिना आनी दिल्यारूय आमकां अशी नॅगेटीव हें करता. हें हांव तेजो निशेध करतां. हो इन्सल्ट आमचोच न्ही, हो इन्सल्ट गोंयच्या चीफ मिनिस्टराचो, हो इन्सल्ट ऑनरेबल आमच्या इंडियेचो प्रायम मिनिस्टराचो. प्रायम मिनिस्टराचें एक स्वप्न आसलें की आख्खे देश हो ODF जावचो आनी ह्या असल्या ऑफिसरा खातीर हें आमचे आतां आमी पणजेन आमी हांव 14 तारखेर आमची कावन्सील मिटींग आसा. हांव हेजेर आमी जे ODF म्हूण डिक्लेर केल्लें हांव सांगतलो, क्लियर कट सांगतलो की ODF आमी पणजे जावना. लोक आजुनी तुमी पळयला आसतले करंदाले मिरामार बिचार लोक आजुनी ओपन टॉयलेटीक वता. सुलभ आमकां कितें आसा, आमच्यो कितल्योश्यो टॉयलेटी पब्लीक टॉयलेटी आसा त्यो सुलभ मेनटेन करता. आमकां आफ्टर सर्वीस सुद्दां तेंची मेळटली आसली. वेरज प्रायवेट पार्टी कितें आसा, प्रायवेट पार्टी फाल्यां हें बांदलें टॉयलेटी बांदल्यो जाल्यार तुका फुडली सर्वीस कोणा आमकां दिवचें ना. ह्या हेजेरूच आमी सुलभाक गेले आनी गोवर्मेंट एजन्सी म्हणून ऑल ओवर गोवा हेंच्यांनी DMA सगळें सुलभाक दिल्या आनी हांगाच आमचेर तो रिवेंज घेता. हें रिवेंज घेवपाक करपा न्ही, हांव ह्या 2 दिसांनी हांव ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक लॅटर करतलो एज अ मेयर. हें अशें अशें तुमचे ऑफिसर हांगा करता, हांव CM चीफ मिनिस्टराक ऑनरेबल हें करतलो आनी ऑनरेबल अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टराकूय करतलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान पणजी.